Saint Thomas, Star of India, Apostle and Martyr, Father of our faith, pray for us. O Saint Thomas, Star of India, Apostle and Martyr, Father of our faith, pray for us. My Lord and my God, you proclaimed your faith in the Indian soil. जुआंवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आवीस 20 वळ 24 ते 29. जेजू आयलो तेन्ना 12 मदलो एकलो जवळो म्हणलेलो तोमास ताचे बाराबर नासलो. देखून दुसऱ्या शिसांनी ताका म्हणलें, आमी सोम्याक पळयला. पूण ताणें तांकां म्हणलें, ताच्या हाताचेर हांवें किल्ल्याची कुणां पळयल्या शिवाय आनी किल्ल्याचे सुवातेर म्हजें बोट घाल्या बगर आनी म्हजो हात ताचे कुशींत घालिना जायन जाल्यार हांव सत मानच्याक ना. 8 दिसां उपरांत शीस नव्यान घरांत आयले आनी ताचे बराबर तोमास. दारां बंद आसतना जेजू भितर आयलो आनी ताचे मदें उबो रावन ताणें म्हणलें, शांती तुमकां. उपरांत ताणें तोमासाक म्हणलें, तुजें बोट हांगा घाल, हे पळे आसात म्हजे हात, तुजो हात लागीं हाड आनी म्हजे कुशींत घाल. ह्या फुडें भावाट नासलेलो जावं नाका, पूण भावाट दवर. तोमासान ताका जाप दिवन म्हणलें, म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हणलें, म्हाका पळयलोय म्हूण तुवें भावाट धरलोय. पळयनासतना भावाट धरतात ती कोरेंच सुभागी. देवाचें उतर हें देवाचो व्हड उपकार.